आसा की BJPन एक फ्री ट्रेन सर्वीस दवरल्या वेलंकनी वचपाक समवेअर टू डायवर्ट द क्रिश्चन वोट्स आनी ताणें अपील केल्लें आसा की क्रिश्चन लोकांनी ह्या ट्रेनीचे म्हणजे फ्री ट्रेन दवरल्या ताजो फायदो घेवचो न्ही आनी आपले वोट वेस्ट करचे न्ही. हें कितपत खरें आसा की तुमी एक फ्री ट्रेन दवरली आसा वेलंकनी वचपाक? आयज रामनवमी, सगळ्यांक पयलीं रामनवमीची शुभेच्छा. आनी तसोच आयज आमच्या तुजे फिलिपाचो बर्थडे आनी तो बर्थडेच्या निमतान ताकाय शुभेच्छा दिता. त्या निमतान तो देवळान गेल्लो आनी थंयसर दिसता म्हाका तुमी तेंची बायट तेणी हांवें निकतें आयकलें ती तो एवरी आपल्या बर्थडे दिसा थंय वयता म्हणून. बरें उलयलो तो, नो डावट, खरें खरोच बरें उलयलो. पूण सांगपाचो उद्देश म्हाजो इतलोच की लोकांक मिसगायड करपाचें न्हू. आयज तेणी एक स्टेटमेंट काडलें BJPन बरें गेलां म्हणटालो. BJPन 100% बरें गेलां म्हूण आयज BJP 217 वचून 305 जालो, 305 आयज 400चेर आमी पावूंक सोदता. आमी बरें काम केल्लेलें आसा. दुसरें तो म्हणटा की आमी कॅथलीक भावांक वेलंकनी धाडपाक लागून आदले दिसा 6 तारखेक ट्रेन दवरल्या. म्हाका सांगूंक इच्छिता, हांव उत्तर काडीना पूण ताका सांगूंक इच्छिता, वास्कोन स्टेशन आसा, रेल्वे वास्कोसून वयता. तुजे फिलीप बाब वास्कोचो, वास्कोन एवरी मंडे ट्रेन वयता वेलंकनी. एवरी मंडे आमच्या सरकारान केल्लेली आसा आमच्या क्रिस्तांव भावांक वचपा लागून. आतां चुकून ती समज ट्युजडे 7 तारखेचे एक दीस पयलीं येयल्या डॅट मिन्स आमी दवरली अशी ना ती. तशीच आमची एवरी फ्रायडे तिरुपती वयता. म्हणजे कितें आमी थंय तिरुपती धाडटा? तशें नासता. तो मिसगायड करता. म्हाका पळय कशें आसता, जेन्ना मुद्दे कांय गावना, जेन्ना ऑपोजिशनाक मुद्दे कांय गावना जाल्यार ते सोदून काडचे पडटा. आमकां 1000 मुद्दे आसलेले. जेन्ना काँग्रेस सरकारान कामां कांय करूंक नासलेली आमकां 1000 मुद्दे आसलेले. आमी फटाफट करताले आनी रस्त्यार येताले, मोर्चे हाडटाले. 1 आनी 2 मोर्चे हाडिनासलेले नासलेले. आमकां जयंत हांगा आसा, आमचो गिरीश आसा, आमी 1 आनी 2 मोर्चे हाडिनासलेले. कित्याक आमकां मुद्दे रेडीमेड गावताले. आयज तांकां मुद्दे सोदून काडचे पडटा. हांव वास्कोचो मंडळ अध्यक्ष आतां हें सांगूंक सोदतां, आयज वास्कोन BJP शिवाय पर्याय ना. आयज जो काँग्रेसचे आमचो बाब कालूस बाब ऑनस्टली म्हणजे ग्रेसफुली आमकां जॉयन जाल्लो आसा. फॉरगेट अबाउट हिम. ब्लॉक जो कालूस काँग्रेसीचो ब्लॉक आहा पळय तेणीन सुद्दां रिजायन दिल्लेलें आसा. एडवोकेट मेल्विन बाब तेणी सुद्दां रिजायन दिल्लेलें आसा. आयज तेचे मिटींग घेतली आमी. खरें खरें म्हाका बरें दिसता. आयज काँग्रेसीचो नाश्ता मुस्त जाल्लो आसा आनी आमी म्हणटाले खंयसर तरी आमचो जुजे फिलीप बाब आसलो 2 टायम हांगा MLA मंत्री आसलेलो, खूब कामां कितें केल्लेली आसलेली. पूण लास्ट इलेक्शनान तो एब्सकॉन्डिंग म्हणजे तो दुसऱ्या हितून कॉन्स्टिट्युशनल कॉन्टेस्ट केलेले. म्हणजे हांगा ताका कांय से ना. हांव सांगूंक सोदता, आमी जी मिटींग घेतल्या आमी पल्लवी आमचे कॅन्डिडेट आमी 2 फावटी भोंवडलेले आसा. वास्को मतदारसंघात 2 फावटी भोंवडलेले आसा आनी दोनूय फावट आमी जे तो क्रावड जो हाडलेलो आसा, जो क्रावड जो येयल्लो आसा ताका हें करपाक वेलकम करपाक, ती स्पीच आयकपाक किंवा आमचे सगळ्यांचे आयकपाक ती लोकांक मेळपाक येयल्या. त्याचो फक्त 20% तेंच्यांनी ऑर्गनायज करून दाखोवची. हांव ओपन आव्हान करता, हांव मंडळ अध्यक्ष. ताका ऑपोजिशन आतां खंयचो म्हणून वता, काँग्रेसीक म्हणून, काँग्रेस कांय ना हांगा, लोकूय ना. NCP म्हणून कोणाक म्हणून, हांव ऑपोजिशनाक म्हणटा, सगळ्यांनी कंबायन युनायटेड जावन तुमी आमची असली बारीक 20% मिटींग करून दाखोवची. आनी आजून सांगता, लास्ट टायमूय सांगलेलें, वास्को मतदारसंघात आमी 18,000+ वोटींग दितले. आमी कामां केल्लेलीं आसा, लोकां मदीं आमी आसा. आमी बेश्टे उलोवपाचें काय ना, आमी कामां करून लोकां कडेन वोट मागता. आमच्या सगळ्या बुथान, सगळ्या बारीक सामान्य लेवलाचेर कार्यकर्त्यां मदीं आमची टीम आसा, आमची ऑर्गनायज टीम आसा. आमी बेश्टे येयना आनी वचना. लास्ट टायमचो काँग्रेसचो जो MP बाब सार्दीन खंय एक दीस तरी येयल्लो, एक दीस तो वास्कोन येयला ते सांगचे बाबा ह्या तारखेक आपूण तो येयल्लो म्हणून. तो एक दीस आनी वास्कोन पांय दवरून. हांव कावन्सिलर आसा, सायमंडली हांव कावन्सिलर आसा, गिरीश कावन्सिलर आसा. कितें प्रोजेक्ट केल्लो आसा? नाजाल्यार तेजे पयलीं आमचो BJPचो नरेंद्र सावयकर जेन्ना आसलेलो तेणीन ऑलमोस्ट आमचो बुट्याबाट ग्रावंडाचेर फूल प्रोजेक्ट रेडी केल्लो. आमी फावंडेशन घालपाचें आसलेलें, तो रेडी तो तेणी स्क्रॅप केला आनी तो करून दिवंक ना आमकां. वास्कोन पयलींच्या MP केला कितें? नाल्यार MP आमचो नरेंद्र सावयकर पडोन सुद्दां तो हांगा रेगुलर हांगा येतलो, इन टच आसलो, वास्कोच्या लोकां कडेन टच आसलेलो. हेका म्हणटा आमचे कार्यकर्ते. अशें न्हू की इलेक्शन हरलें की आमी पाट कापून वयता. तेजे ना, आमचे आहा ते कार्यकर्ते. म्हाका कितें गॅरंटी फाल्यां सकाळी ते हो जो दुसरो विराटो येतलो म्हूण कितें गॅरंटी? आयज डबल इंजिनचें सरकार आसा. सेंट्रलाक 100% BJP येतलो. नरेंद्रभाई मोदी आमचो प्रायम मिनिस्टर जातलो. सगळ्यांक ते सुद्दां म्हणटले खबर आसा. हांगा समज काँग्रेसचो इलेक्ट जावन कितें ऑपोजिशन बसतलो आनी कितें करतलो, भजी घालतलो. हांगा 100% येतलो ती आमची बाय पल्लवी MP येतली आनी 100% आमचे सीट निवडून येतली. वॉट इज युअर मेसेज टू दी पीपल? हांव सांगूंक सोदतां, भारतीय जनता पार्टीन वास्को सरकारान आमच्या सावंतान दोतोर प्रमोद सावंत CMन हांगा वेलंकनी ट्रेन धाडलेली आसा, तिरुपतीचो ट्रेन धाडलेली आसा. जे कोण ओल्ड एज आहा पळय देव दर्शन आमी ट्रिपी केल्लेले आसा. आमचो सरकार देवाक धाडटा.
जावंक जाता. जे कोण सिनियर सिटीजन आहा, जे कोण एफोर्डेबल ना तांकां आमी ट्रिपी केल्लेले आसा, नो डावट 100% केल्या. ह्यो ज्यो ट्रेनी आसा पळय, ज्यो वेलंकनी ट्रेन म्हण, तिरुपती ट्रेन म्हण, किंवा ह्यो ट्रेनी ऑलमोस्ट रेगुलर आसा. तर रेगुलर ट्रेनींग तुमी हांगा लोकांक मिसगायड करूं नाका. आमचे मायनॉरिटी भाव क्रिस्तांव भाव आसूं किंवा मुस्लीम भाव आसूं, आमी केन्नाच दुविधान पळोवंक ना. आमचे सेम इक्वली ट्रीट केलेले आसा. सो तेंच्यांनी चिंताप ना. ह्या आतां पळय दुसरे फिलिपान जशें म्हटलें, हांव नको तरी मुद्दम म्हटलां, कॅज्युअल म्हटलां, पूण एक वयतना मॅसेज रॉंग मॅसेज वयता की BJP कम्युनलगिरी करता, लोकांक मायनॉरिटीन वोट मारपाक जायना म्हणून आदले दिसा तांकां तिरुपती धाडटा, वीच इज रॉंग मॅसेज. अशें लोकांनी हांव एक रिक्वेस्ट करता तुमच्या माध्यमांतून, हांव सगळ्या मायनॉरिटी भावांक हांव मॅसेज पावोवंक सोदता की अशें आमी BJPन केन्नाच करूंक ना. आनी वोटींग हो रायट, एक रायट, तो रायट केन्नाच वेस्ट करपाक जायना, वोट केन्नाच वेस्ट करपाक जायना. हांव तुमकां एक रिक्वेस्ट करता, हांव क्रिस्तांव भावांकूय सांगता, जो वेलंकनी तुमी वचपाच्या त्या तुमी ऑब्वियसली नेक्स्ट टायम वचपाचें, वोट मिस करूं नाका. तुमी प्लीज एक मॅसेज तुमकां, तुमी वोटींग करूनच चला. ते कोणाय करा, तुमचें वोटींग आहा पळय तें प्रिशियस वोटींग आहा, तुमचो रायट वोटींग तो वोटींग तुमी करात. आनी मिसगायड जावं नाका की BJPन तुमकां ट्रेन करून दवरल्या की तांकां वचपाक लागून, तशें कांय ना. राम मंदिरान गेल्ले आनी मागीर आमचो पयलींचो NCPचो कॅन्डिडेट फिलीप बाबू येयल्लो तेन्ना, आनी आमी एकामेका हात दिवन आमी गेले. आमी बायट दिली, तेणीय बायट दिली. तेन्ना बायट हांवें तेन्ना घरा वचून पळयता जाल्यार तेणी बायट सांगले, आमच्या गोवोरमेंटान एक फ्री ट्रेन दवरल्या हांकां भडकोवपाक, क्रिस्तांव भावांक भडकोवपाक. आनी मागीर तसोच हांवें तुका फोन मारलो, ही बायट कशी दिली आमची. मागीर तुवें म्हाका म्हणलें दुसऱ्या मिडियाक दिली. आनी मागीर हांवें रोखडो रेल्वे स्टेशनाचेर वचून ताका फोन मारलो, स्टेशन मॅनेजराक हांवें फोन मारलो. तेणें म्हटलें असली ट्रेन कांय ना, फ्री बीन ती रेगुलर जी ट्रेन आसा वेलंकनी ती चालू आसा. तशी निजामुद्दीन ती शिर्डी वचपाची ट्रेन आसा, तिरुपतीची ट्रेन आसा. अशें तूं भटको नाका. तुजो दीस काबार जाल्या, तूं थंय भोंवून येयलो दाबोले, तूं आतां हांगा येयला, तूं 1000 मतां पडल्या तुका. होच मनीस विराटाच्या ऑपोजीट रावलेलो, आयज तो विराटाचे गूण घाता. म्हणल्यार हांकां कशें आहा, खंय तरी हांकां बॅलन्सींग जावपाक जाय, हांकां खंय तरी प्रोत्साहन मेळपाक जाय, आनी खंय तरी हांकां TV दिसपाक जाय. म्हणून एक खंयच्या कारणाचेर एक हाडून आमच्या क्रिस्तांव भावांक आनी हांकां फटयता. लोकांक खबर आहा गोंयांत कितें चल्लां, तें बरें चल्लां, बरो आमदार आसा, बरी सगळें वास्कोन चल्लां, गोंयभर बरें चल्लेलें. असल्या मनशांचे, कुसलेल्या मनशांचे आयकून जर पाड पडले गोंयचे, जाल्यार फुडें हेंच्यांनी कितें केलां, हेंच्यांनी पाडूच घातलेलें. आतां खंय तरी गोंय सुदारता. म्हणून हांव हांकां रिक्वेस्ट करता, तुमी या जॉयन जा, तुमच्या वांगडा मरण करुया. असल्या लोकांक त्रास करून कोणाक कुसो नाका. कित्याक आमकां लोक ट्रेन आसा खरी, ट्रेन ही रेगुलर ट्रेन आसात, वेलंकनी ट्रेन ही रेगुलर आसात. ती केन्ना बंद पडना, फ्री ना. फ्री तेणी दिवची ना. आमी येता फुडें, हांव स्टेशनाचेर आतां आमी आतां येता, आमचो अध्यक्ष आहा जयंत बाबा आसा, आमी सगळे येता. जाय जाल्यार आमदाराक आपयता. असले मिसगायड करपाचें न्हू. आनी असले आपूण रेगुलर ट्रेन सर्वीस आहा न्हू. ही ट्रेन वेलंकनी वचपाची आमच्याच गोवोरमेंटान सुरू केल्लेली. फाटीं आमच्या आमदारान 2 डबे एक्स्ट्रा लायलेले, 2 डबे एक्स्ट्रा लावन लोकांक धाडले. आतां तेणी म्हळ्यार रेगुलर ट्रेन आसा ती 6 तारखेक आहा. कोणाच्या मनान देवाची हें आसा, भावना आसा, ती रातची ट्रेन न्हू. ती ट्रेन लेट. तूं इलेक्शन करून सगळें वचूंक शकता. कोणाचें वचपाक वयचो ना काय न्हू. हां, पूण ती पयली आहा, 6 तारखेक आहा, 7 तारखेक ना ती. पूण लोकांनी अशें मिसगायड कोणाक उलोवपाचें न्हू. बाबा कोणाक हें करपाचें न्हू. तुमी तुमचें काम करा, आमी आमचें काम करता. आनी काय सांग. रामनवमी दिसा फिलिपाचो बड्डे, ताका अभिनंदन. तो देवळान आयलो, उत्तम आरोग्य उदंड आयुश्य लाभो. पूण बड्डे दिसा राम मंदिरान देवळान रावन खंय तरी फटींग उलोवप ना. फिलीप बाबान पयलीं चिंतपा जाय आपूण खंयच्या NCP ना, शरद पवार का अजित पवार, ते पयलीं अशें क्लियर करपा जाय. आनी तेजें अस्तित्व कितें आहा तें पयलीं करपा जाय. ट्रेन ही रेगुलर ट्रेन, ती कॅन्सल करूं शकता. दिपकान म्हणलें अशें तिरुपतीची ट्रेन आसा, ती आसा, शुक्रार आसा. पूण खंय तरी आपल्या खंय तरी लायमलायटान रावप आनी कितें तरी सांगप, व्हडल्या लिडरांक सांगप, ही चुकीची गजाल आसा. आमी हिंदू, क्रिश्चन, मुस्लीम भाव सगळे वेवस्थीत गोंयांत रावता. आनी आमच्या नरेंद्र मोदीचें उतरूच आहा, सबका साथ, सबका विश्वास, सबका प्रयास, सबका विकास. ह्या बाबतीन आसा. आनी तो आनीक आत्तां तेजो हें आयकतालो, डेव्हलपमेंट कितें केलां काय म्हणून विचारतालो. आरे बाबा, बायणाच्यान जो फ्लायओवर वयता वर्णापुरीच्यान, तो नरेंद्र मोदीन केला. व्हडलो क्रूज टर्मिनल येता वास्कोन, तो सुद्दां सेंट्रल प्रोजेक्ट आसा. कुठ्ठाळीच्यान जो पूल जाला, आमी जुम्म करून पणजे वचून परत येता 1 वरा भितर, तो पूल आसा. आई हॉस्पिटल, मोपा हॉस्पिटल, अश्यो अनेक गोश्टी जाल्ल्यो आसा. आनी हो खंय तरी मोदीच्या नांवार आसा. मोदीक बरोबर तुमी कोणाक कंपेर करता? असो मोदीक दवरलो दुसरो कोण आसा तुमचे कडेन? आमचो एजेंडा आसा डेव्हलपमेंटाचो आसा, भारतीय जनता पार्टीचो. आमी दोनूय सीट पल्लवी डेंपो श्रीपाद भाऊ जिखतले. देशान 400 पार आमी जातले हें शुवर आसा. आमी अनेक गोश्टी केल्ल्यो आसा. आमी पयर राम मंदिरा खातीर सुद्दां आमी जे ट्रेन दवरलेली ती फुकट दवरून आसली.
प्रत्येक जाण तितून पयशे दिवन राम मंदिराक वचून प्राण प्रतिश्ठेच्या नंतर गेल्ले पूण ही गजाल अशी न्हू लोकांक अशी फटयनाका सगळे गोंयचे लोक भारतीय जनता पार्टी बरोबर आसा प्रचंड बहुमतान मुरगांवांत आमी 11,000 वास्कोन दिपकान सगळे 18,000 दाबोळीन आमी जवळ जवळ 11,000 फुडें कुठ्ठाळेन 10,000 अशी प्रचंड लीड आमी घेतले जो उमेदवार तेंच्यांनी जो दवरला तेका मोविन सरान आमच्या एकदा उडयला ह्या फाटी तेची डबल डिफीट जातली